नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पुजान केल्ले आरोप फटीचे आशिल्ल्याचे सांगून आयएएस अधिकारी निखिल देसायान केला मानहानीचो दावो. आपूण जाप दिवपाक आसा तयार, सांगता पुजा. आयतारा जाल्ल्या वारकाच्या ग्रामसभेत साबार विशयांचेर जाली चर्चा. दर्यादेगेर स्थलांतरीत बेकायदेशीरपणान वेवसाय केल्ल्यान थळाव्यांक सोंसचे पडटात त्रास. ह्या प्रस्नाचेर जाता तितले बेगीन काडचो उपाय, थळाव्यांचे ग्रामसभेत गाराणे. मडगांव कोकण रेल्वे पुलिसांनी सुरतकडच्यान मत्स्यगंधा एक्सप्रेस रेल्वेंतल्यान आयिल्ल्या 4 खाप्या चोरांक केली अटक. दुबावितांकडल्यान चोरयेचे सुमार 50 लाखांचे भांगर आनी 34,500 रुपया रोख केल्यात जप्त. काकरा वाठारांत उप्रासला उदकाचो प्रस्न. घरांक नळ जोडणी आसून लेगीत उदका खातीर काडटात वळवळे. दिसाक 2 वरां तरी दियात उदक, मागतात थळावे. शेतांचे लुकसाण जाल्यार शेतकारांक 31 डिसेंबराच्या पयलीं मेळटली लुकसाण भरपाय, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. नोकऱ्यो तयार करपा खातीर सहकार क्षेत्र म्हत्वाचें. कॉपरेटिव्ह वीक कार्यावळीत उलयले मुख्यमंत्री. आनी काकणामोड्डी कुंकळेंतल्या मेगा प्रकल्पाक थळाव्यांचो खर विरोध. ह्या प्रकल्पाचो कुंकळेकारांक न्हय जाल्यार भायल्या लोकांक जातलो फायदो, आदले नगरसेवक मारियो मोराइसचे म्हणणें. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पुजा नायकान केल्ले आरोप फटीचे आनी बनावट आशिल्ल्याचे सांगून आयएएस अधिकारी निखिल देसायान पुजाचेर मानहानीचो दावो केला. नोकरे खातीर पयशे घेतल्या अशे फटीचे आरोप करून बदनामी केल्ल्यान आयएएस अधिकारी निखिल देसायान एडवोकेटा मार्फत पुजा नायकाक कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. मात हे विशीं आपल्याक कायदेशीर नोटीस मेळूना, पूण आपूण जाप दितली अशें पुजा नायक सांगता. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब स्कॅमातली मुखेल दुबावीत पुजा नायकान केल्ले आरोप फटीचे, बनावट आनी निराधार आशिल्ल्याचे सांगून आयएएस अधिकारी निखिल देसायान पुजाचेर मानहानीचो दावो केला. नोकरे खातीर पयशे घेतल्या अशे फटीचे आरोप करून बदनामी केल्ल्यान आयएएस अधिकारी निखिल देसायान एडवोकेटा मार्फत पुजा नायकाक कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. पुजान 72 वरां भितर लिखीत, प्रसार माध्यम तशेंच सोशल मिडियाचेर भौशीक चूक मागची ना जाल्यार फौजदारी कारवाय करतले अशी शिटकावणी ह्या नोटीसे वरवीं दिल्या. मजगती निखिल देसायान आपल्याचेर मानहानीचो दावो केला. तो आपल्याक सोशल मिडिया वरवीं मेळ्ळा. हे विशीं आपल्याक कायदेशीर नोटीस मेळूंक ना, पूण आपूण जाप दितली अशें पुजा नायक सांगता. तशेंच मुख्यमंत्र्यान आपल्याक सपोर्ट करचो असोय उलो पुजान मारला. आयकत. आयज निखिल देसायान म्हाजेर एक तेजे नुकसानीचे पोस्ट केला. तो म्हाका सोशल मिडियातल्यान मेळ्ळा. म्हाका अजून लिगल नोटीस अशी कांय मेळिल्ली ना, सो तेजेर हांव आन्सर करतलें. आनी गोवा पुलीस म्हटलं की तुमकां नार्को टेस्ट दिवचे पडटले, सो तेजेरूय हांव तांकां 100% सपोर्ट करतलें. आनी हांवें दोन म्हाजे मोबायल नंबर तांकां दिल्ले आसा, सो तेजेर फूल इन्क्वायरी जावची अशी रिक्वेस्ट करता. हांव खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक इनवॉल्ड ना. हांव अमित पालेकर सरा कडेन हेल्प, हांव आनी म्हाजी फॅमिली अमित पालेकर सरा कडेन हेल्प मागपाक गेल्लीं आनी तेणी म्हाका पार्टी लेवलाचेर की हांव मनीसपणाक हेल्प करता म्हणून प्रॉमीस केल्ली आसा. आनी हांव सीएम सरांक रिक्वेस्ट करता की तेणी म्हाका सपोर्ट करचो की हांवें जे लोकांचे पयशे घेतलेले आसा ते फुडाराक फाविल्ले आसा तेंचे कडल्यान म्हाका ते परत मेळोवन दिवपाक हेल्प करता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आयतारा वारकाच्या ग्रामसभेत साबार विशयांचेर चर्चा जाली. वारका दर्यादेगेर स्थलांतरीत लोक बेकायदेशीरपणान वेवसाय केल्ल्यान थळाव्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडिल्ल्यान हाचेर उपाय काडपाची मागणी ग्रामसभेत जाली. तशेंच गांवांतल्या रहेजा हावसिंग प्रकल्पाचेरूय थळाव्यांनी खर विरोध करत प्रत्येक ग्रामसभेत थळाव्या आमदाराक लेगीत आपोवपाचें सुचयलें. आयतारा वारकाची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत स्ट्रीट लायटी, दर्यादेगेर बेकायदेशीरपणान चलपी वेवसाय आनी हेर विशयांचेर चर्चा जाली. दर्यादेगेर जावपी बेकायदेशीरपणान वेवसाय लोकांक सतावपाक लागला, जाका लागून थळाव्यांनी हाजेर उपाय काडपाची मागणी केली. हाजेर बेगोबेग उपाय काडून पुलीस गस्त वाडयतले अशें सरपंचान सांगले. ग्रामसभेत गांवांतल्या रहेजा हावसिंग प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध केलो.
तसेच थळाव्या आमदाराक लेगीत ग्रामसभेत आपोवन गावातल्या हुमकळत आशिल्ल्या कामाविशीं तांकां प्रस्न विचारपाक जाय अशेंय थळाव्यांनी सुचयलें. आणि आमच्या वार्गीकार जे कोणाक चोयताय जाल्यार ते बी फोन मारपाक जाय. कोणाक तुमकां पंचायती मनशाक या तो कोण मनीस आसतलो तेका आनी तेका सांगपाचें बाबा हे मनीस आय जाल्यार तूं पुलिशी हाडून त्या लांबाडे वयतले. दुसरें हिंगा जे बसकी बसताय फेरयांक बसतले तेका आमच्या पंचायती मनीस काड एक दिसा पळय फेस्ता बसताय पंचायती मनीस काड कलेक्शन करें. बसकी आणि पावणी घाता कित्याक कितें जाता बसकी जेन्ना पावणी घाताय तेजो भाग जाय आसता तो फायट करपाक आनी तेका लागून मनीस घाता हे दुसऱ्या मनशाक लांबाड्या हेका तेका आनी हे मिक्स जाता. सो म्हाका दिसता पंचायतीक इन्कम येता तो इन्कम मोठ जालो जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना पूण वार्गीकाराक फायदो जाता अशें दिसता म्हाका. बरोबर व्हड इश्यू जालो तो सारको बोवाड्याचो. लांबाडी म्हळ्यार कितें आमकांय तांकां हें कोन्नाय येयाय तुम बिजनेस कराय म्हणून सो ती बिचीचे भोंवताय आनी हांवें ऑलरेडी पुलिसांक लेटर केल्ली ते लांबाडी बी आहाय तांकां धाडे पुलीस पेट्रोलिंग ऑलरेडी चालू आहा. आतां ती लांबाडी आम एवरी टायम आम बिचीक काय आसता ते म्हळ्यार कोणू मनीस दवरे बट सजेशनाय तांकां वयत जाल्यार ते आमकां सजेशन सारकें सांगपाकूय हें जायनाय. सो आतां आमी चोया आमगे मिटींग एक काय ना डिसिजन तेशें म्हणटाय ते आतां आमी एक लेटर ऑलरेडी पुलिसांक केली पुलीस पेट्रोलिंग कोराय म्हणून आनी स्ट्रॉंग कोराय म्हणून मातशें पुलीस पेट्रोलिंग वाडयल्यार खूब बरें जातलें मातशें इश्यू थोडे सॉल्व जातले आनी ब्लँक स्पॉट आय थिंगा स्ट्रीट लायट वो कितें घेवन आमी थिंग चोयतले. टेंडर आतां कितें केलें तुमी आतां टेंडर घालपाचो लोकांक दिवपाचो काय कितें बसकीचो हय बसकी लागून थिंगा बोवाड जालो कित्याक 4 lakhsचे सो स्टार्ट जाल्ली तेम लायक एलिगेशन जालें ते आम स्टार्ट केलें म्हणून ती आम स्टार्ट केली ना. सो ती लास्ट टायम कितें ती स्टॉप जाल्ली तेजेसून ते पावणी स्टार्ट जाता. तुम एकमेकाच्या भिऱ्या पोवन तुम जाण पावणी वाडयताय पंचायत वाडयना ना मग पंचायत हें कोना बाबा तूं वाडय म्हणून ते जाण वाडयताय आनी आतां तेच मनीस येवन बसकी घेवपा मनीस आहलो चोय सो तोच पार्टिसिपेट जाल्लो तोचे थिंग बोवाड घाता आम वाडयलो 4 लाख आम वाडयलो ना तेंगे भिऱ्या पोवन 5,000 10,000 अशें करून वाडयत घेवन ते 4 लाखांचे पावला. इवन आमी तेंका सजेस्ट केली तूं कित्याक वाडयताय काय मो तुमकां जातो काय मो तरी पूण ते आमकां एलिगेशन तेंका शो ऑफ करपाक जायो येन थिंगा हेच मनीस येन थिंगा पावणे वाडयत रावताय पार्टिसिपेट जायन आनी मागीर तांकां जायना म्हणटकीर तांकां मेळना म्हणटा मागीर सो एलिगेशन घालपाक पावता. रेच्या इश्यू येयल्लो थिंगा इश्यू येयल्लो म्हळ्यार तो पॉयंट आम हें करपा ना कित्याक तेणे म्हळ्यार आमी कंप्लेन्स कितें केला कितें एक्शन घेयला तेचेर येयल्लो पॉयंट आनी तेका तरी जाय तेंच्यान आमचेर RTI मागोन व्हरो जाता आमी कितें केलें तें आमकां कंप्लेन केली थिंग काम चालू आहा म्हणून JCB येयला ओके JCB येयला थिंग काम चालू आहा म्हणून सो आमी तांकां तेन्ना ती येयली तेन्ना विलेजेसांक लेटरीचे हांवें तांकां स्टॉप वर्क नोटीस धाडलो सो आमी तो थिंगा स्टॉप करूं सो तें आमी रिप्लाय केलें थिंगा कांय काम चालू ना ओन्ली थिंग कितें बुशीस जालें तें क्लियर केलें म्हणून आनी तांकां जाय जाल्यार तें रिपोर्ट आमच्यान RTIचे मागून व्हरोन जाता. फातराडे सँड्यूस हांवें तेंय सांगलां हांवें सगळें प्रेसूय दिल्लें आमी पंचायतीन कितें अलाव केलें ना पंचायत कित्याक ना थिंगा हांवें म्हळ्यार रेजुलेशन गेलें रेजुलेशन थिंगा PWD आमी धाडलो आहा थिंगा रोड करपाक सँड्यूस डिस्ट्रॉय कर वो वेजिटेशन डिस्ट्रॉय कर म्हूण हांवें कोणा परमिशन दिलें ना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. मडगांव कोंकण रेल्वे पुलिसांनी सुरतकलच्यान मत्स्यगंधा एक्सप्रेस रेल्वेंतल्यान आयिल्ल्या 4 खाप्या चोरांक अटक केल्या. दुबाविता कडल्यान चोरयेचे सुमार 50 लाखाचे भांगर आनी 34,500 रुपया रोख जप्त केली. हे 4 दुबावित हरियाणांतल्या 600 गावांतले आशिल्ल्याची माहिती रेल्वे सुरक्षा पुलिसांनी दिली. पळयात. मडगांव रेल्वे सुरक्षा दळा कडल्यान हरियाणाच्या 4 खाप्या चोरांक अटक केली. दक्षिण पश्चिम रेल्वे सुरक्षा दळा कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मडगांव रेल्वे सुरक्षा दळा वतीन ही कारवाय जाली. 4 खाप्पे गुन्यांवकार प्रवाशांचे सामान चोरून सुरतकल कर्नाटकाच्यान मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर देंवताले अशी माहिती मेळ्ळ्या उपरांत रेल्वे सुरक्षा दळाच्या अधिकाऱ्यांनी सापळो रचलो आनी दुबावितांक ताब्यात घेतले. पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान 12 कांकणां 4 हार
2 नेकलेस, 1 मंगळसूत्र, 4 भांगराच्यो सरपळ्यो, 1 मोतयेची माळ, 6 कानातली, 4 मुदयो अशे सुमार 50 लाख रुपयाचे भांगरा वस्ती आणि रोख 34,500 रुपया जप्त केले. तशेंच दुबाविताकडल्यान 2 पॉकेट कटर लेगीत जप्त केल्यात. रेल्वे सुरक्षा दळान केल्ले चौकशेत हे 4 दुबावीत हरियाणातले आशिल्ल्यान हे साहसीक गँगाचे वांगडी जावन आसात. ही टोळी रेल्वेंतल्यान प्रवाशांचे सामान चोरतात खंय. 11/2025 ह्या रोजी इन्स्पेक्टर मनोज कुमार यादव, मंगळूर सेंट्रलचे इन्स्पेक्टर, आम्हाला सूचना दिली व्हॉट्सअपवरती की 7 लोक चेन्नई ते मँगलोरच्या दरम्यान शोररोडच्या इकडे एका ट्रेनमध्ये एका पॅसेंजरला लुटून म्हणजे चोरी करून त्याच्या बॅगेतनं 50 लाखाचा ऐवज सोनं ते घेऊन पळून गेले. CCTVच्या आधारावर त्यांनी पाहिलं की हे लोक सुरतकलवरनं 12620 मत्स्यगंधा एक्सप्रेस जी मंगळूर सेंट्रलवरनं मुंबईला येते ती गाडी बोर्ड केले होते. तर त्याची बातमी आम्हाला दिली. त्यानुसार आम्ही मडगाव स्टेशन येथे सापळा रचून आमची RPFची टीम संध्याकाळी 8:30च्या दरम्यान 4 लोकांना गेरबंद करून ताब्यात घेण्यात यशस्वी आहे. त्यांच्याकडं दरम्यान आम्ही इथं आमच्या RPF ऑफिसमध्ये आणून जेव्हा झडती घेतली तर एका इसमाकडून आम्हाला त्यांनी चोरी केलेल्या ऐवज आम्हाला भेटलं, ज्याची किंमत त्यांच्या सांगण्यानुसार 50 लाख रुपये. याच्या अतिरिक्त त्यांच्याजवळ 4 मोबाईल, 34,500 रोख रक्कम आणि त्यांचे आधार कार्ड आणि 2 कटर भेटले. तर त्याचं सविस्तर माहिती आम्ही मग मंगळूरला दिली. मग ते रात्री येऊन त्यांना ताब्यात घेऊन हँडिंग ओव्हर करून त्यांना घेऊन गेले. मंगळूर पोलिसांना हँडओव्हर केलं. हा, मंगळूर RPF. मंगळूर RPF. त्यांची नावं भेटेल. नावं एक इसमचं नाव होतं दिलबाग, वडिलांचं नाव रिसाल सिंग. 4 लोक हे हरियाणाचे होते. दुसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं राजेश सन ऑफ लीलूराम. दुसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं मनोज कुमार सन ऑफ सतबीर सिंग. तिसऱ्या व्यक्तीचं नाव होतं जितेंद्र सन ऑफ पृथ्वी सिंग. हे 4 इसम हरियाणा राज्याचे होते. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. काकरा वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रस्न उपराशिल्लो आसा. उदकाची नवी पायपलायन घालून लेगीत त्या वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. दिसाक 18 वरां उदक दियात अशी आमची कांयच अट ना. मात दिसाक 2 वरां तरी नळाक उदक सोडात म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा. पळयात पुराय बातमी. काकोरा वाठारांत दिसान दीस उदकाचो प्रश्न वाडत आसा. घराक नळाची जोडणी आसा मात नळाक उदक ना. उदकाचो प्रश्न सुटावो जावपा खातीर नवी उदकाची पायपलायन घातिल्ली तरी लेगीत ह्या वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटा. दिसाक वरभर सुद्दां नळांतल्यान उदक येना म्हूण थळावे सांगता. दिसाक 18 वरां उदक दियात अशी आमची कांयच अट ना. मात दिसाक 2 वरां तरी उदकाची पुरवण वेवस्थीत करा अशी मागणी थळावे करीत आसा. आमी उदका खातीर आनी कितले तरी दीस त्रास सोंसचे पडटले असोय प्रश्न थळाव्यांनी ह्या वेळार केलो. आता कितले जाले उदक येना? जाले कितले दीस बारीकूच येता हद. आणि कितले म्हणजे दिसाक कितले फावटी येता उदक? उदकूच येना तुझ्या ह्याच टायमार येता आमकां सांजेचे. कितलो टायम? कितलो म्हणून ते 2 बालदे वता वयता. हा वयता. आणि मागीर खंयसून हाडटा उदक? बांयचे आमी बायना आमकां. आणि तुझ्याकडे जाता आता हाडपा उदक? कोणाकूय करूंक लायता बायना. बरें. आणि मागीर तू आता बांयचे हाडटा तर उदक? मेळना जाल्यार मागीर कोणाकूय चेन बाय भरून घेता. म्हाजे मेन कांय सारकें ना काडून काडपा. आता कितले दीस जाले तू अशें करता? येना जाल्यार धांवता म्हाजी बायची. उदक तर जाय. हय उदक नासतना जाता. आमची भुरगीं आहा न्हू, भुरग्यांक न्हांवपाक उदक जाय. भुरग्यांक पळयना तूं कितलें उदक लागता तें. तुमकां आतां डेली उदक येता? उदक येता पूण एक भाशेन. आतां एवरी वीक ऑफिसान वचून सांगता तुमी ते येतात म्हणटा सारकें. पयले न्यू पायपलायन घालून 2 दीस उदक बरें सोडलें. बरें पास सगळें हॅपी जालें. पूण ते दिवसांनी ना उदक. ओके. सदां म्हण आमी वचपाचें ऑफिसांनी सांगपाक. मिनिस्टराक आमचो सुभाष चौधरी ताका लागून फोन करून सांगलें तेणी मागून
आपण पळयता म्हणून आयज पासून तेजेर खबर ना पूण ह्या उदकान आनी पीस काडपाक बिलां सारकीं भरपाक बील सारकें येता उदक येना पूण बील सारकें येता पूण कितले म्हणजे दिसाक कितले टायम उदक दोन हे पडले पण येना उदक आमकां ते बाहेर येता एक बाहेर उदक येता मागीर कितें फायदो तूं सांग न्यू पायपलायन घाला एक वरूच येता एक वर येयला कोण केन्ना अर्दें वर येता कोण देड वर येता पूण एक बाय कितले दीस जाले अशें चल्लां आता पहिले 2-3 वर्सां कशें जालें आता न्यू पायपलायन सेम प्रॉब्लेम तोच कितें म्हण न्यू फायदो कितें मागणी कितें आहा तुमची मागणी म्हण उदक तर लोकांक सारकें दिया न्हू बिलां तुमी आतां दिता आनी उदकूय सारकें दिवंक जाय न्हू आमचें कितें आतां तूं सांग तो फाटीं सांगलो मिनिस्टर 40% लोकांक आपूण वोटर वरांक उदक दिता हांवें ताका सांगलें सर आमकां वोटर वरांक 2 वरां उदक दी आमकां वोटर वरांक उदक भरतलें आनी तुमकां काम ना आनी दुसरें आनी ताका खबर आहा ST लोकांची तो ST लोक सांग्यान न्हू सुभाष दिता ते ST लोक सोडना आनी तुमकां कितें सांगलेलें तुमी जेन्ना मेळ्ळे सांगलें तेन्ना आपूण पळयता आनी तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व उदक दिवंक लायता आमकां पायपलायन नवी घेतलो उदकूच आमकां सारकें येना आतां बारीक येता इतले त्रास करचे पडटा उदकाक लागून आमी आतां बांयचें उदक लोक आतां पंप लायता उदक भरता कितें फायदो आमकां तो पायपलायन घालून काही फायदो ना आमकां नवी लायन केन्ना घातलेली पायपलायनाची म्हयनो मायज जातलो न्हू म्हयनो मायज जातलो नवी पायपलायन तरी उदक आमकां सारकें सोडिना मागीर तुमी कितें करता आमी आतां तो आनी स्वता ऑफिसान तेंच्या स्वताक म्हणून सांगता पूण सोडिना कितें करपाक जाता कौशल्यानी आमकां उदक भरचें पडटा घराच्या भायर सावन आमकां उदक घालचें पडटा भरून स्टोर करून दवरता उदक तर म्हणजे आयज म्हणजे 2 दिसांक बीन पावपाक जाय म्हणून कित्याक गॅरंटी दुसऱ्या दिसा परत येतली म्हणून ना न्हू तुमकां आयदनां भरून दवरचें पडटा आमकां प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून ओके मागीर बांयचें उदक सगळीं जाणां पिता तर तुमी बांयचें पिना आतां हें पिड्यार जाला न्हू बांयचें उदक बांयचें आमकां भरून दवरचें तें आमकां कपडे धुवपाक यूज करचें पडटा कितले दिसांनी येता उदक उदक येच ना उदक येता पूण बारीक येता जे पावना तुमकां आनी रोखडी बंद करता कित्याक आतां 6:30 सोडले काय 7:30 म्हणल्यार बंद करता एक वर लगून सारकें सोडिना सामकें बारीक आतां आमची पळय ड्युटी बाय ड्युटेक म्हणल्यार फास्ट येवंक जाय जाल्यार न्हू काय ना एक दीस येयनात ओके उदकूच मेळना आनी तुमी उदक खंयचें पिता मागीर बांयचें हाडटा न्हू देवळा कडेन कॅनान हाडटा वचोन ओके तुमकां म्हणजे बालदे बिलदे भरून दवरच्यो पडटा हय आतां उदीक सद्दां भरून दवरचें पडटा पियोंक बांदून आनी कपडे बापडे मागीर बांयचें हाडटा आमकां हें हाडूंक मेळना पयस जाता न्हू लोकांच्या दारांतल्यान घेता कितले दिसांनी उदक कितले दिसांनी येता बोरी ना पासून आमी बांयचेंच हाडटा ते टायम कोणाक आहा आमी हेज्या हाटल्यान नासतली सारकें बारीक आसता उदक हय काय कोत्तलें उदक पावत ना गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. अंदू वर्सा शेतांचें लुकसाण जाल्यार शेतकारांक येता त्या 31 डिसेंबर पयलीं लुकसाण भरपाय मेळटली. शेतकी अधिकाऱ्यांनी कांय जाणांची फॉर्मां दिल्यात, मात कांय शेतकारांनी ही फॉर्मां भरूनात जाल्यार ती बेगीन भरून दिवची. नोव्हेंबर मेरेन सगळी तपासणी करून डिसेंबरात लुकसाण भरपाय दिवपाचें थारायलां अशेंय मुख्यमंत्री सावंतान सांगलें. मजगती पारंपारीक क्रेडीट कॉपरेटिव्ह सोसायटी विशीं मुख्यमंत्री उलयलो. तशेंच नोकऱ्यो तयार करपा खातीर सहकार क्षेत्र म्हत्वाचें आसा अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. जशें क्लायमेट चेंज हाजो जो इफेक्ट जावपाक लागला, आमकां बदल करपाची गरज आसा. आमी पारंपारीक रायताले ते शेत न लायता आतां आमी एडवान्स टेक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान वेगळे पीक घेवपाची गरज आसा की शेतकाऱ्या खातीर जे अंदू भात लायले ते कितलो व्हडलो लॉस जालो तो म्हाका खबर आसा, बट म्हाज्या लक्षांत आसा तांचे पयशे डिसेंबराच्या 31 डिसेंबराच्या पयलीं सगळ्या शेतकाऱ्यांक जे आहा पळय न्ही ते आमी पयशे तेंचे दिवपाचे आसा. कॅल्क्युलेशन्स ऑलरेडी चालू केल्या. हांवें सगळे म्हज्या झेडीओनी तांचे फॉर्म्स ऑलरेडी सबमीट केल्या आनी ह्याच व्यासपीठा वयल्यान खंयच्याय शेतकऱ्यान जर लॉस जाला त्यांनी फॉर्म सबमीट करूंक ना जाल्यार जाता तितके बेगीन करचो. नोव्हेंबर पर्यंत त्यांचे फॉर्म सगळ्यांचे स्क्रुटनी करून डिसेंबराच्या पयलीं त्यांचे लॉस जाल्ले पयशे हे तांकां दिवपाचे आमी ऑलरेडी ठरयल्या. म्हणून म्हाका दिसता की सहकार ह्या चळवळींतल्यान अशा पद्दतीन, कारण ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात जेन्ना नॅशनल कॉपरेटिव्ह पॉलिसी 2025 भारत सरकारात सहकार डिपार्टमेंटाक खूब मोठो इम्पॉर्टन्स दिला. म्हणून 75 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी केंद्र सरकारान सहकार खाते हे नवीन सुरवात केले आणि त्याचो मिनिस्टर सुद्दां म्हणजे आमचे होम मिनिस्टर हे स्वतः सहकार मंत्री आसात. आणि प्रोमोटिंग द न्यू एजीस कॉपरेटिव्ह सोसायटीज, पारंपारीक क्रेडीट कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे दीस सोंपले
आनीक क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटी नाका आनी गरजूय ना. म्हाजें तर म्हणणें आनीक परमिशनूय दिवं नाका. खूब जाले पयशे दी आनी घे ते बंद कर आतां इल्ले, कारण ते फक्त कशा लोकांक लुटपाचे आनी हे धंदे आहा त्या खातीर नवीन आमी वेगळ्या सेक्टरांत कॉपरेटीव सोसायटीज कश्यो सुरू करतल्यो हाजो विचार आयज जावपाची गरज आसा. आनी तो जॉब क्रिएटर जावपा खातीर कॉपरेटीव सेक्टर इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट सेक्टर. अँड बींग वी एज अ टुरिस्टीक स्टेट, आमी गोंयांतल्या सारकेल्या टुरिस्टीक स्टेटीत, देर द वेरियस सेक्टर अँड सर्वीस सेक्टर इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट सेक्टर इन द स्टेट ऑफ गोवा. काकणामुड्डी कुंकळीतल्या हाऊसिंग बोर्डात सुमार 100 घरांचो मेगा प्रकल्प उबारपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या प्रकल्पा खातीर सरकारान 1 लाख चौखण मिटरा परस चड जमीन संपादीत केल्ल्याची म्हायती उक्ताडार आयल्या. उपरांत थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केला. कुंकळेकारांक मेगा प्रकल्पाचो कांयच फायदो ना. हो प्रकल्प उबारपाच्या सुवातेर कुंकळे बाजारांत आशिल्ली शाळा ह्या जाग्यार स्थलांतरीत करची अशी मागणी ताणें ह्या वेळार केली. आमी सद्याक पांजरकोणी आहात आनी ही टोटल एरिया म्हजे फाटल्यान आहा ती सायडीन आहा ती that was proposed to acquired by the government by the housing board. आणि आता आमकां खबर मेळटा प्रमाणे आमच्या कुंकळ्ळी जायत इश्यूज आहाय. ते पॉल्युशन इश्यू आहा, मिसमॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आहा. त्या वाटेन NIT इन्स्टिट्यूट येयला, थिंगा लोक बोर्ड मारता, थिंगा जॉब सारके मेळनाय म्हूण, एडमिशन सारकी जायना म्हूण, आनी जायते आनीक इलिगल थिंग्स हिंगा चलताय. आता हे सगळें आसतना आनी एडिशनल आमचेर बर्डन घायला हिंगा हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी हाडपाक. म्हाका खबर ना ही हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी कोण फायदो घेतलो, पूण आमकां खबर मेळटा प्रमाणे 50 प्लॉट्स ऑलरेडी पार्टिशन करून एप्रूव केल्या टाउन कंट्री प्लॅनिंगान. आनी थिंगा एडिशनल एरिया टोटल एरिया एक्वायर्ड कितली आसली ती 1,26,000. सो आउट ऑफ 1,26,000 21,000 स्क्वेअर मिटर हे प्लॅनाचेर प्रमाणे डिस्प्युटेड म्हणून दाखयला, म्हळ्यार अंडर लिटिगेशन. सो मोर देन 1 लाख उरलो. आता ही जमीन ओरिजिनली बिलॉंगिंग टू द गोमिस फ्रॉम पांजरकोणी आनी तेमी खूब हिंगा एज्युटेशना पार्ट केले. हिंगा आमकां तो प्रोजेक्ट नाक म्हूण. म्हाका याद आहा हांव जेन्ना पॉलिटिकल सेक्रेटरी आसलो जोकी हालीमान, तेन्ना बाबू आजगांवकर हाऊसिंग मिनिस्टर आशिल्लो. तेन्ना हिंग फाउंडेशन स्टोन घालपा येयले तेन्ना ताका आमी परत धाडलो. आनी इवन आमी प्रिव्हेंटीव अरेस्ट म्हणून along with the minister आमी सगळे थिंगा गेल्ले पुलीस स्टेशनाचेर. आता जेन्ना हो प्रोजेक्ट अंडर रॅप्स आसलो, म्हळ्यार कितें बंद जालो म्हूण आमी सगळे सुसेगाद आशिल्ले. पूण हे 3-4 दीस फाटीं जेन्ना हांव पेंजीम गेलो तेन्ना हो म्हाका प्लॅन मेळ्ळो. आनी जेन्ना प्लॅन मेळ्ळो म्हणटकीच म्हाका शॉक येयलो. कित्याक काय म्हळ्यार हो प्रोजेक्ट बंद केल्लो आनी हो आतां रिवायव कोणें केलो काय म्हूण. आनी हो रिवायव कोणा लागून जाता, आमची बेनिफीट आसपा ना. एक्चुअली आमगे प्रपोजल आसलो, ओरिजिनल ओनरान प्रपोजल आसलो. हिंगा आमची स्कूल थिंगा कंजेस्टेड आहाय, ती स्कूल हिंगा कुर्का आहा ते भाशेन हिंगा घालची म्हूण. हिंगा आमकां हो हांव आतां उबो आहा तो पयलीं हो प्ले ग्रावंड हो हिंगा आमी लोगून खेळ्ळाय. हांव कॉलेज टायमार हिंगा खेळोंक येतालो, दॅट इज 20-30 years बॅक. आनी जेन्ना हिंगा हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी येयल्यार फ्युचर कितें आमगे कुंकळ्ळी लोकांचो. आतां हिंगा जमीन आहाय हूंय, जमीनय नाय. सो म्हगेले सजेशन एडवायस आहा गव्हर्मेंटाक, ही पट जमीन आहा इट शूड बी युटिलायज फॉर प्रॉपर सुटेबल पर्पज. आनी आमचो डिमांड आहा आनी कुंकळकारांचो डिमांड आहा हिंगा कुर्का स्कूल कॉम्प्लेक्स खोल ते भाशेन हांगाय बी स्कूल कॉम्प्लेक्स करचो. धारगळ स्टेडियमाच्या बांदकामा खातीर असोसिएशना कडेन सगळ्या तरेच्यो गरजेच्यो परवानग्यो आसा. ज्या स्टेडियमाची मुजत सोंपल्या तांचे खातीर नवी परवानगी घेतले अशें गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो अध्यक्ष महेश देसायान सांगले. तशेंच नव्या स्टेडियमाच्या सुवाते विशीं अजून निमाणो निर्णय जावंक ना अशें GCAचो अध्यक्ष महेश देसायान सांगले. आमच्या आमकां हे मेळ्ळा त्या प्रमाणे ह्या 3 वर्सांक आमी ट्राय करतले स्टेडियम बांदपाक. सरकाराचो आमकां फूल सपोर्ट आसतलो. हांव जाणा CM तसो व्हेरी गूड स्पोर्ट्समॅन आनी म्हाका तरी तो नांव म्हणचो ना. हे नाजाल्यार आमकां कोणाकूच नांव म्हणटलें म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी आमी स्टेडियम नीड ऑफ द आवर एज आय ऑलवेज से बरे भशेन क्रिकेट व्हरतले फुडें. जनरल बॉडी सांगला की तुमी डिसायड करा म्हणून. मोस्टली दे वॉन्ट टू मेक इट एट धारगळ, बट थोडे म्हणटले माहुलिंगे पयलीं. आतां धारगळ जाल्यार बिकॉज कनेक्ट टू द एअरपोर्ट इज क्लोजर, हॉटेलां आसा आनी इट इज अ बेटर प्लेस. बट म्हजें एकूच सांगणें आसा की
नीड ऑफ द स्टेडियम खंय तरी करूया, कित्याक गोंयकारांक क्रिकेट स्टेडियमान जाय आनी त्या प्रमाणे आमी वडातान चालल्या खंय करचे बाळगे करचे काय जायकडे करचे अजून पासून आमी डिसायड करूंक ना. हे अजून पासून आमी डिसायड करूंक ना. हे चेअरमॅन आतां उलयल्या, शॉर्टली आमी डिसायड करतले खंयसर करपाचें आनी फायनलायज करतले. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकाक सरकारी नोकरे खातीर पयशे दिल्ले लोक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां मेळ्ळे. पूजा नायक हांचे आड कागाळ नोंद करून पुरावे गुन्यांव फाटे कडेन सादर करपाचो सल्लो मुख्यमंत्र्यान दिलो. पळयात. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पूजा नायकान मंत्री सुदीन ढवळीकर, IAS अधिकारी निखिल देसाय आणि भौशीक बांदकाम खात्याचो प्रधान मुख्य अभियंतो उत्तम पार्सेकार हांची नांवां घेतिल्ली. एका प्रादेशीक पक्षाच्या कार्यालयात कामाक आसतना थंय पयशे घेवन नोकऱ्यो दिवप हे काम आपले चालू असले अशेंय पूजान सांगिल्ल्यान गोंयांत बरीच खवदळ पातळिल्ली. त्या उपरांत राजकीय फुडाऱ्यांच्योय आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया मुखार आयिल्ल्यो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली मुखेल दुबावीत पूजान केल्ले आरोप फटीचे, निराधार आशिल्ल्याचे सांगून IAS अधिकारी निखिल देसायान मानहानीचो दावो करत देसायाच्या आदोगातान पूजा नायकाचेर कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. मजगती कॅश फॉर जॉब प्रकरणात सरकारी नोकरे खातीर पूजा नायकाक ज्या लोकांनी पयशे दिल्ले तांच्यांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेवन कितें तरी मजत करची अशी मागणी केली. उपरांत मुख्यमंत्र्यान ह्या संदर्भात आशिल्ल्या लोकांक संबंधित पुलीस स्टेशनार पूजा नायका विरोधात कागाळ नोंद करपाचो सल्लो दियत पूजा नायक फकत फटिंगपणाच्यो गजाली करता अशेंय सांगले. हांव कित्याक सांगता खबर आहा, तुजो ऑन रिकॉर्ड तर कांयच दिवंक कोण एक्सेप्ट तुमी ताका ती कॅशान पयशे बरोबर हांवें तुमकां जेका जे पुलीस स्टेशन लागता त्या पुलीस स्टेशनाचेर चला आनी तेज्या विरोधात तुमी कंप्लेन दिया, सुरू करचें पडटा. आनी ताका कांयच पर्याय ना. ते जे आतां उलयता पळय मरे ही सगळी फटिंगपणाच्यो गजाली. आज तुमी CM सराक मेळपा आयिल्ले, खंयच्या प्रकरणांनी कितें एक्चुअली? पूजा नायकाचें जॉब स्कीम जे हिसाब पेपराचेर चालू आसा तेजे रिगार्डींग आमी बी हितून पूजा जे आमकां सांगलें त्या प्रमाणे आमी तितून फसले आनी तुज्या कडेन आमी पयशे दिल्ले. सो आमी मातशी हेल्प कितें तरी CMा कडेन मेळटली आनी ते आमकां हितूंतल्यान भायर काडटले. ते दृश्टीकोनांतल्यान आमी तिंकां हांगासर मेळपा येयले. चला तुमकां सांगला एश्युरन्स दिला? एश्युरन्स अशें दिवना, पूण सांगलां की काही केसी तेजेर हें करा तुमी जर कंप्लेन फायल करूं ना जाल्यार आनी सपोज तेजी जर कितें जर प्रॉपर्टीन कितें आसत जाल्यार तें सीज करून कितें आतां ते हितून पावल्लें आसत क्रायम ब्रांची थंयच्यान इन्वेस्टिगेशन जावन मागीर तेजेर कितें तरी फॉलोअप करतले आनी तुमकां हितूंतल्यान भायर आमी काडपाचो प्रयत्न करतले म्हणून सांगलें. पूण कितें तरी तेजे कडेन तुमचे कडेन कितें एविडन्स जाय की ताका पयशे दिल्या अशें म्हणून सांगलां. इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर करतले म्हणला CM? हय, इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर करतले म्हणून सांगलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.